Vasco's Damodar Temple showcased a vibrant eco-friendly Akash candles and Swadeshi-themed paintings. The event was graced by BJP Goa Adhyaksh Shri Damu Naik and MLA Shri Daji Salkar, highlighting tradition, art and sustainability. घराकडे सगळ्यांनी फॅमिली एकठांय येऊन हे करप आकाशकंदील करप अशें आमकां दिसलें आनी आमी रोखडेंच ठरयलें की एक कॉम्पिटिशन करचें म्हणून. तातूंत भितर एक बरें जालां की आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रजी मोदी हाणें आमकां उलो मारला की स्वदेशी सगळ्यांनी वचचें म्हणून. स्वदेशी म्हणजे कितें, आज आमी सगळे म्हणटा की आमी विश्वगुरू जावपा जाय. आतां विश्वगुरू जावपा खातीर आमचो सगळ्यांचो वांटो जाय. आमी सगळे नरेंद्रजी मोदीचेर एकट्याचेर सोडून जावपा ना आनी त्या खातीर तांचो उलो जो आशिल्लो की आमी स्वदेशी वचचें. स्वदेशी म्हणजे आमच्या देशांत कितें जाता त्यो वस्तू घेवच्यो. ती गाडी घेतल्या जाता म्हणजे हुंडायची गाडी आज जी हांगा एसेंबल जाता ती आमी घेवची. गोंयांत जाता त्यो वस्तू घेवच्यो, भारतांत जाता त्यो वस्तू घेवच्यो. आमच्यो घरगुती वस्तू आमी कितें खाण घेतात ते आमचे लोकल घेवचे, वोकल फॉर लोकल जावचें. आनी जो पयसो आमी मोडटा तो पयसो देशानूच उरचो जाणे करून देश आनी आर्थीक स्थित्या स्ट्रॉंग जातलो. त्या खातीर तांची ही संकल्पना धरून आमी हें केलें आनी म्हाका खूब उमेद दिसता. म्हाका दिसता कालच्यान आमी एंट्री बंद करता करता म्हणटाले पूण अरावंड 35 ते 40 अशे आकाशकंदील आनी आशिल्ले येवपाचे. पूण आमी हांगा जागो धाकटो आशिल्ल्या कारणान आमकां ते घेवपाक जावना. हांव ह्या हॉटेलाचो मॅनेजर आनी पात्रांवूच म्हणलें आतां समीर, ताजे हांव देव बरें करूं म्हणटा की ताणें आमकां हो जागो आमकां घे म्हणून सांगलो आमचें कॉम्पिटिशन करपा खातीर. निश्चित ह्या कॉम्पिटिशनाक खुबशे बरे हे आयले आनी इतली बारीक बारीक कलाकारी आसा म्हणजे खूब आमकांय बरें दिसलें की जे कॉम्पिटिशन ज्या हेतून आमी दवरिल्लें तें साध्य जालें. फुडल्या वर्सा जें की गिरीशान सांगलां, म्हाका खबर आसा परवा दिवाळी आसा आनी आमच्या घरा कडेन सगळ्यांचें क्लीन करपाचें आसा, खाण करपाचें आसा, आकाशकंदील हाडपाचो आसता, दिवे हाडपाचे आसता म्हणून आनी चड हांव डिले करना. पूण दुसऱ्या वर्सा हाच्याकून मोठ्या प्रमाणार आनी मोठ्या हातून दबाज्यान म्हणटा तशें आकाशकंदील स्पर्धा, दिवे सजावट स्पर्धा आनी बाकीच्यो सगळ्यो स्पर्धा आमी घेवपाचो प्रयत्न करतले. आनी जे आमचे सगळ्यांचें स्वप्न आसा. पण मुद्दामून एक गजाल सांगता, दिवाळी म्हटल्यार कितें. आमी दिवाळी म्हटल्यार ताजें उत्तर दितात दिव्यांचो उजवाड. आमी दिवाळी म्हटल्यार उत्तर दितले भुरग्यांक विचारलेलें दिवाळी म्हटल्यार कितें, ते म्हणटा नरकासूर. आनी परत आनी कोणाकी थोड्यांक विचारलें दिवाळी म्हटल्यार कितें जाल्यार ते म्हणटात की बरें बरें आमकां आतां फोव खावपा मेळटले आनी बऱ्यो चकऱ्यो, कोणें फराळ केलो आसतलो, शेव चिवडो बी सगळें. पण तुमकां मुद्दामून सांगतात दिवाळी म्हटल्यार खरें ज्या वेळाचेर त्या वेळाचेर जाली तें एक आमचें सांस्कृतीक दायज आशिल्लेंच. पण दिवाळी म्हटल्यार एक बाजारपेठ. त्या दिवाळेक ह्या 15 दिसांक दिवाळेच्या निमतान खरोखरच लक्ष्मी जी आसा ती लक्ष्मी आमच्या घरान येता. कशी येता, कारण दिवाळी ह्या निमतान आमी सगळे गजाली त्या निमतान करतात. आमी घरात पेंट मारतात, आमी नवे कपडे घेतात, आमी घरान नवे सगळे अन्न पदार्थ करपाक जाय म्हणून सगळी तयारी करता. आमी शेजाऱ्याक पाजाऱ्याक फोव खावपाक आपयता. आनी मुद्दम तुमी विचार करात, ह्या 15 दिसांत जी आर्थीक उलाढाल जाता ती आर्थीक उलाढाल आनी आमचे एकमेका बरोबरचे मेळप जाता, तो जो पळय एकचारपण आसा आनी ते कुटुंब पद्दती जी आमची एकठांय जावपाची आसा ताका चड कारण आसा. आनी म्हणून दिवाळेक एक वेगळे प्रकारचो एक हें आसता. गरिबांतले गरीब सामान्य कुटुंबांतले ती पणटी करपी जी फॅमिली आसतली त्या पणटी करपी फॅमिलीक सुद्दां 2 रुपयाची प्राप्ती जाता दिवाळेच्या निमतान. कारण घरांतले त्या निमतान आमी 10 पणट्यो चलयतात. त्या निमतान पसरकारा कडेन वचून आमी फोली घेतात. त्यो फोलयेन आमी आकाशदिवे करता. आतां ताणें सारकें सांगलां आतां करनात म्हणून. आतां सगळे सोदतात ते रेडीमेड. आतां अजुनूय आमचे थोडे आसा आई बीन बाकीच्यो सगळ्यो त्यो अजुनूय आमाडे हाडपाक पयलीं आमाडो जायत म्हणटली, नाल्यार दिवाळी जायना म्हणटली, आमाडे शिरून दवरपाक जाय आनी आमी यंग भुरगे